जिवाचो प्रश्न हा हो. अर्जंट हेल्प जाय हिंगा. हांव आतां सांग्यार आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी जांबावली म्हणटाय ते वाड्यार आसा नियर दामोदर टेंपल. हिंगा हेजे कंडिशन चोया घराचे. हे घरा कंडिशन चोया. हे घर आख्खें वाळटी लागलो आसा. ओंडोट पिडी जालो आसा. फर्निचर आहा तें पिडी जालो आसा. एक कितेंसो कुडक्या तें लोखणां पोतरी घायन न्हिदता बाबडे एक चेडो रावता आनी ते कापोत येवन घायल्या तोरी आसतना ती कापोत उडोवन वयता तेजे उरना तें. हेका मातशें सारकें स्ट्रक्चर जाय तेका रूफ जायो आनी तेका बाबड्या सांगपाक तुका हांव लॉ दिसता 2025 तेका बाबड्या हिंग टॉयलेट दिकून ना. कोणा कडेन जाता जाल्यार हेल्प कराय. हांव जाय जाल्यार डायरेक्ट तेका नंबर दिता तेका कॉन्टेक्ट कराय. तें सांगता तुका भितर आनी दाखयल्या आनी हें नाका ती भायल्यान चोयल्या कळटा भितरल्यान आनी भितर वसो भितरल्यान तेका बाबड्या निसवण घालन पोतून रिपेर करपा पडटा. निसवण तशी लायलोली आसा थंय थोडेशे मोदेर आहा तेगेले आख्खें गळटा वयता थिंगा वयता थिंग गळटा सगली सगल्यो लायट आहा सगल्यो सगली सगली बालदी दवरल्या थंय बालद्यो कायल्यो थंय बाबडे हे परिस्थिती आमची. कोणाक चुचुऱ्यान दिसता जाल्यार मातशें चिताय आनी थंय धोप दिकून दवर बाबड्यान थंय दवरल्या वयता थिंगा कितकोन पांय घालता कितकोन भोंवतोलें कितकोन आपणाल्या घराक थंय हें स्ट्रक्चर आहा हें आख्खें हें जालां थंय वाल्टी लागलो आहा वाल्टी लागलो आहा थंय आं आख्खी वाळटी लागून भरलो आहा सगली वाळटी केदोन पडटलें आनी कितें जाता तें सांगपा जायना हिंगा आनी आख्खें सो इसली परिस्थिती आहा. कोणा कडेन जाता ताका पावसा पयलीं मातशें हेल्प करया. आतां आजून स्टार्ट जालो ना फूल स्विंग. म्हाका नाका दरी मोबायल दरी म्हाका नाका गेल्या त्या वर्साक सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी मांदूर ह्या गांवां एक आमगे तोर्नाटो आनी तेजी माय कोणूच कसलो एक्सपायर जाल्ली. तें सिट्युएशन म्हाका नाका. जाता जाल्यार कोणाच्यान हेल्प करचो देव बरें करूं.